आझाद मैदान, हे आझाद मैदान श्रद्धांजली दिवपाक ज्या लोकांनी आमच्या देशाक लागून बलिदान दिल्या, तशेंच आमच्या गोंयांक लागून जेणे मुक्तीक लागून जेणे ज्या लोकांनी हे केला तांकां लागून हो आझाद मैदान. पण हांगा पळयल्या हे हांगासर अशे फेस्टिवल हे ते करून तुमी पळया ह्या ग्रावंडार हेंच्यांनी सगळे गवत बिवत कशें जळयले. सरकार हाका कशी मान्यता दिता काय? ज्या जाग्यार हांगा उदक जावंक जाय आसलें ते पळय हे गवत सगळे हांगा ग्रास सगळे जळोन पळया कशें चलून आतां हे सगळे पिड्ड्यार करून हेंच्यांनी दवरले. सगळे हेंच्यांनी पिड्ड्यार केले. जबाबदार कोण? आनी सरकार हांकां हे नाका जाल्ले करून दिता. हे आझाद मैदानाचे सगळे चारय वाटेन तशें आतां कितले दीस जाले हेंचें काम चालू आसलें आनी कामा उपरांत आतां ते जळ सगळे आतां हे परत हे जावपाक ताका कितले त्रास जाताले. हांगा खंय 19 डिसेंबरा दिसा हांगा श्रद्धांजली दिवपाक जाय ते गोंयचे लोक येतात, ते तांकां करून दिवंक ना आनी असले सगळे पाड घालून दवरले. आमच्या गोंयच्या सरकाराक गोंया बद्दल प्रेम ना, गोंया बद्दल अजिबात प्रेम ना. तांकां प्रेम आसा फक्त आजयेच्या बोटव्याचेर. तांकां प्रेम फक्त आजयेच्या बोटव्याचेर आनी त्या खुर्चेचेर. ही हेंची दशा. पळयलें आझाद मैदानान कशें करून दवरला ते. हे तुमी आतां पळयलां न्हू, हे सगळें आतां उसयलां आनी तुमकां आमी पयलीं दाखयलां कितें म्हणून की तेणें कशें हांगासर दवरून सगळे गवत बिवत हांगा सगळे काबार केला. तो हे न्ही आझाद मैदान. आझाद मैदान म्हणून हांगासर कितें आसा खबर आहा? हो स्तंभ सुद्दां जो बांदलेलो आसा तो श्रद्धांजली दिवपाक. कोणाक? जर आमच्या देशाक लागून जे शहीद जाल्या, दुसरे आमच्या गोंय मुक्तीक लागून ज्या लोकांनी आपले जिवाचो बलिदान केला त्या लोकांक लागून लोकांनी येवन तांकां म्हणजे प्रार्थना करची, त्यांच्या आत्म्यांक शांती लाभपाचो म्हणून, त्यांचो उगडास करपाचो म्हणून अशें म्हणून हे केल्लेलें आसा. तुमी पळयल्या त्या झाडा कडेन सगळींचे कर्नाटकाचे, महाराष्ट्राचे, गोंयचे सगळ्या लोकांची नांवां बरयल्लीं आसा ज्या लोकांनी गोंयाच्या मुक्ती दिनाक लागून म्हणजे झगडी केल्या, आपलो गोंय स्वतंत्र मुक्ती जावचें म्हणून. आनी तुमी पळयल्या हे फाटल्यान तुमकां दिसता आतां तो सगळो उसयता. दर वर्सा का 2 वर्सांनी का 3 वर्सांनी कोण जाणा म्युन्सिपाल्टी मातशी सुद्दां तकली चली ना का जे लोकां आमकां लागून बलिदान जाल्या, जेंच्यांनी आमकां लागून बलिदान केल्या तेंच्या पासून अभिमान ना काय? मनान मातशेंय तांकां दिसना काय की जे लोक आमकां ज्या आज आमी श्वास घेता, जांकां लागून आमी अभिमानान भोंवता, जांकां लागून आज आमी खुर्ची आसा, घरां बांदल्या, भुरग्यांक वडयल्या, स्कुलां बांदल्या, ह्या जांकां लागून आसा, ज्यांच्यांनी हे सगळो आवाज केल्या उपरांत आमकां जेन्ना हे सगळें वैभव मेळिल्लें आसा त्या लोकांचे स्तंभाचेर हांगा हे दवरपाचे, बुके दवरपाचो, तांकां आत्म्यांक शांती मेळपाची, अशें सगळें करपाचें सोडून असल्या लोकांक काम करपाक दिता? असल्या लोकांक? आनी आतां एक 15-20 दिसा उपरांत हे सगळे गवत आसा ते तुमकां हांवें व्हिडियोचेर दाखयला. अक्षरशः सगळे गवत आहा ते जळोन गेले. हांगा सुंदरकाय म्हणटा ती कांय दवरली ना, काबार केले हेंच्यांनी. अभिमान तो कसलो तुमकां गोंयांक लागून अभिमान ना, तुमकां फक्त आजयेचो बोटवो. आनी कलेक्टराकूय कळना, हे अशें हांगासर दिवंक जायना. सगळे ग्रावंड मेले, पाड पडले, ग्रावंडार किडे पडले, त्या ग्रावंडारूय तुमी बिल्डिंगा काडल्या. हे हांगासर आत्म्यांक शांती दिवपाक लागून हे स्तंभ बीम सगळे घातल्या. कित्याक घातल्या? आझाद मैदानाचेर हे घालप कित्याक? अशा जाग्यार जर तुमी सगळे करता तशें जाल्यार तुमी हांगा पत्रादेवी वचा, थंय असले प्रोग्राम करपाक दिया तेज्या हेज्या भितूर आनी दाखया. हे हांगासर दर वर्सा तुमी हे करता, हे कितें तुमकां फायदो आसा म्हणून? आनी हेजे भाडें घेता, कितें करता? कसले झेत मारता तुमी? तुमकां आनी ग्रावंड मेळोंक ना, हे सगळे काबार करपाक. त्या दिसा खरें म्हणून जाल्यार 19 डिसेंबरा दिसा हांगा लोक येयले तांकां सुद्दां हांगासर फुलां दवरूंक दिवंक ना अशें म्हणून आयकता. जे लोक हांगासर येता मुद्दम येता फुलां बिलां दवरूंक जाय म्हणून आमचे जे शहीद जाल्ले आसा तांकां लागून कितें करतले म्हणल्यार हांगा प्रोग्राम करूंक मेळना.
हांगा मोडले येता जाल्यार 200-300 पुलीस येता आनी हें कितें हें तुमकां करपाक बरें दिसता हे तुमच्या देशाचो अभिमान हो जे आमच्या देशाक लागून कितें जालें आमच्या गोंयांक लागून कोणें कितें केलें तुमकां तेजो हें ना मान मर्यादा ना लज दिसूंक जाय खरें म्हणल्यार जेणे परमिशन दिला जावं सरकारान जावं म्युनिसिपालिटी जावं कलेक्टरा लज दिसूंक जाय मेल्यानो तुमकां कित्याक तुमकां मरे तेंचो उगडास ना म्हणजे तुम्ही स्वार्थी राजकारणी घमंडी तुम्ही म्हणून तुम्ही हे जागो दिलो हे सगळे गवत सगळे कापून उडयले सगळे हे करून उडयले आझाद मैदान म्हटला हे स्तंभ कित्याक बांदल्या हांगा लोकांक ते पुलीस आहा ते मातशे न्हिदपाक सुद्दां दिना कित्याक हो जागो नितळ पवित्र जाग्याक तुम्ही भ्रश्ट करून दवरले पवित्र जाग्याक तुम्ही भ्रश्ट करून दवरले ते थुकतात हाकतात मुततात सगळे ते या पवित्र जाग्यार तुम्ही करून घेतले आणि त्याच्या वांगडा तुम्ही सुद्धा मरे घाण जाले मेल्यानो तुम्ही घाण जाले हे असले हांकां तुम्ही परमिशन दिता आणि स्तंभाचो अपमान करता ज्या लोकांनी गोव्या मुक्तीक लागून जितले काम केले पळय न्हू मरण काम केले ते तुम्ही काबार केले तुमकां तेचो अभिमान ना गोंयांचो अभिमान ना तुमकां ते स्वताक लागून मरोंक नासले ते बाबडे मरण गेले तुम्ही जगतात त्यांच्या कुस्तार तुम्ही आज जगता पळय ते त्यांच्या कुस्तार जगता लज दर्या फाटल्यानो मातशी तरी आनी असले दुसऱ्या फावटी दिताना न्हू 10 फावटी चिता नाल्यार एक दीस हेका असो उजो लागतलो आपुणूच लागतलो त्या मेल्ल्या गाल्यांक सांगणे केल्या पुरो सगळे उजो आपशी लागतलो आनी काबार जातलो अरे लोकांक तुमी पयर 19 डिसेंबरा हांगा कितें हे घालूंक दिवंक ना हरशीं हांगा तुमी येतात मरे टाक करून फुलां दवरपाक मेल्ल्यांच्या हांगा भितर येता थंय स्तंभा कडेन दवरता हे जेत कित्याक म्हणटा म्हणजे दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक तुमचे फोटिंगपणाचे कितें नुकसान करून दिलें तुमकां हांवें व्हिडियोचेर दाखयला पळया सगळे गवत बिवत सगळे जळून काबार आज 20 दीस जाले 20-22 दीस जाले एक थेंबो ह्या ग्रावंडाचेर उदक पडोंक ना एक थेंबो उदक घालूंक ना हांकां सगळी पाड घालून दवरल्या म्हणजे नाशाडी करप आनी मागीर काम केलें म्हणून लाखांनी पयसो लुटप असले चल्ला तुमचे वेळीच सावधान जाया देव लागलो फाटीक न्हू तुमच्या जाल्यार तुमकां काबार करपाक न्ही वगत लागचें ना जाणा जाय